श्रीलंकन नौसेना दलाचे दक्षता बोटीचे उक्तावण कुडचडच्या ट्रक धन्यांनी घेतली आमदारांची भेट प्रश्नाचं सुटावं काढपाची मागणी गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कंपनीन बांधिले दक्षता बोटीचे उक्तावण मंगळारा डिफेन्स प्रोडक्शनचे सचिव ए के गुप्ता हांच्या हस्तुकी झाले ही दक्षता बोट श्रीलंकेच्या नौदला खातीर बांधल्या तशीच श्रीलंकेच्या नौदला खातीर बांधिल्ली गोवा शिपयार्ड लिमिटेडची ही दुसरी बोट जीएसएल कंपनी सदांच वेळा भितर आपले काम कुराय करून दितात आणि तेका लागून जीएसएल कंपनीचे आपण कौतुक करतात असे ए के गुप्ता हाणी गो टीव्हीक सांगले This opens tremendous future opportunities of rejoining of exploitation of the ship. Today, on launching of this vessel, I would like to reassure the esteemed Sri Lankan Navy delegates of our steadfast commitment to timely delivery of quality ships that will serve the needs of our esteemed customers effectively. The last 1 week has been particularly eventful for GSL, wherein we had delivered damage control training facility Eastern Naval Command at Vishakhapatnam on 27th April 2017, within this week, good 3 months and 22 days ahead of schedule. This has been followed by handing over of Mauritius FPV on 30th April 2017, just 2 days back, again 4 months ahead of schedule. Further, we have successfully launched first 1,000-ton fuel barge on 1st May 2017, being built in public-private partnership. Paving the way for its early delivery again to Indian Navy. We are also progressing rapidly with construction of balance 2 Coast Guard OPVs of 6 CGOPV project and are confident of delivering them much ahead of schedule in next 6 months. We have our plate full for the next 9 months when we are scheduled to deliver 2 Sri Lankan OPVs and 2 Coast Guard OPVs, all of course much ahead of the contractual delivery periods. Of course, with every delivery, the yard is looking empty and calling for more orders. By next March-April 2018, 9 months down the line, we'll come down to barely 50% of our shipbuilding capacity, and that is staring at us and troubling every GSL employee. Despite allocation of MCMB and 1135.6 project, all due to the efforts and support of Secretary DP directly, 2018 to 2021 will be a lean period for us. We are confident with active support of MOD, with Secretary DP at helm, who always has soft corner for us, some orders for immediate execution will be accorded to us on nomination basis, so as to utilize the fine expertise developed by the most productive and cooperative workforce in the shipbuilding industry in the country. We are extremely thankful to Secretary DP for taking personal interest in resolving our issues and guiding us all along. But for his meticulous, passionate approach and close involvement, we would not have covered this much of a distance. पोर्ट में काफ़ी काम किया है और इनका अपना डिज़ाइन है और सबसे बड़ी बात GSL में ये है कि इन्होंने जो भी प्लेटफॉर्म बनाए हैं वो जो कॉन्ट्रेक्चुअल डेट है उससे पहले ही बना लिए हैं तो ये जो हम कहते हैं बिल्ड पीरियड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है किसी भी शिपयार्ड के लिए नॉर्मली आपने सुना होगा कि शिप डिले हो जाते हैं बनाने में डिले हो जाते हैं तो गोवा शिपयार्ड हमारा एक शिपयार्ड है जो एक्सपोर्ट भी करता है और विद इन टाइम भी बनाता है तो इस तरीके से दैट इज़ बाई पिछले 2-3 सालों में गोवा शिपयार्ड में टर्न अराउंड हुआ है एक समय तक लॉस बनाया करता था लॉस हुआ करता था अब ये 14-15 में से इन्होंने अपनी परफॉर्मेंस अच्छी की है 14-15 GOTV खातिर सिद्धैया हिरेमठ केपे कुडचडे रस्त्यांचेर फकत या वाठारांचे ट्रक चालू दवरचे भायल्या ट्रकांक हांगसर प्रवेश दिवचे न्हय अशी मागणी मीन खनिन चलपी ट्रकांच्या धन्यांनी केल्या सगळ्या ट्रक धन्यांनी आमदार निलेश काब्राल हांची भेट घेऊन भायल्या ट्रकांक लागून जावपी त्रास आणि त्यांच्या समस्या सांगल्यो खनिन भायले ट्रक येत जाल्यार हांगसरल्या ट्रकांक काम मेळणार हे सगळे बंद जावचे अशी त्यांची मागणी असा आमदार निलेश काब्राल हांनी त्यांच्या समस्यांचे सुटावं बेगीतल्या बेगीन काढतले असे आश्वासन दिला माइन स्टार्ट झाले कावरे आणि ते मी नंबर रुटा गाड्यांक पहिले नंबर दीत म्हणून सांगले सो आम्ही नंबरा लावून ॲप्लिकेशन बीन सगळी दिली आमकां ओरिजिनल आरसी बूक बीन हाड म्हणून सांगले ते नंबर दिवपाक कांयच आवाज करना मागीर ते करता करता सगळी भायली गाडयो घेवपाक लागले सो आमी तेंकां एक ॲप्लिकेशन हें करून दिलें की रुटाच्योच गाडयो आसा ती घेवपाच्यो भायली घेवपा न्हू म्हणून सो किटला नाकेरी बेतला हेमी ॲप्लिकेशन दिल्ली आनी ते डिमांड करपाक लागले आमकां घेवपाक जाय म्हणून आमी तेंकां ओपोज केलो आनी मॅनेजराक प्रेस केलो की ते घेवपाक ना कित्याक त्यो एक सायडीच्यान येयले दुसरी सायडीच्यांतल्यान रुटाक इतली गाडी जातल्यो आनी केपेच्यान तो रूट जो आसा न्हू खूब गाडी चलपा सारको रूट ना
तेमी ते कलेक्टरांक गेले. कलेक्टरान अशी ऑर्डर काढली की त्यो गाडी घेवचीच पडटा म्हणून. आम्ही त्यांना सांगले कित्याक घेतले. आम्ही जेव्हा बॉक्साईडी गेले तेव्हा आमकां तें कसलेच प्रिफरन्स दिवना. कलेक्टरांक पासून झाले तेंकी घेवची म्हणून ऑर्डर झाली, पण तरी आसतना ते आम्ही घेवना. आणि ते डेली दोन ट्रीप मारताले आणि भायली गाडयां कोणाक एक पासून एक टायमार सारकी मेळनासली. आतां कलेक्टर एक म्हणटा तेंकां घे म्हणून. ताका लागून आमी लास्टाक आमदाराक बोलयले सावड्डे निलेश काबराल की आमकां हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाक. आमदारान ऑलरेडी तेजेर सगळे उलयला आनी कलेक्टराक बीन सांगलें की ती ऑर्डर जावपा ना म्हूण सांगल्या. आनी आमकां एश्युरंस दिला की रुटां आसा त्योच गाडी चलतल्यो. मायनींग चलतना आमच्या रुटान पयली चलताल्यो गाडयो त्योच दवरच्यो आनी रुटाच्यो भायली घेवच्यो न्हू. जर त्यो गाडी घेतात न्हू सांगे मतदारसंघाच्यो कित कित लागतात गाडी न्हू त्यो सुद्दां घेवच्यो. पूण आमी हे मागणी घेवन येयल्ले की आमकां त्यो रुटा भायली गाडी नाकात म्हणून. पूण आमचो आमदार कुडचड्या वयल्या आमदारान आमकां एश्युरंस दिल्ले आसा तुमचो प्रॉब्लेम तुमकां कांय जात ना. जशी गाडी रुटार चलतात पळय न्हू त्योच चलतल्यो गाडयो आनी भायली गाडी घेवची नात म्हणून. कलेक्टरान ऑर्डर काडला खंय अशी की रुटाची जो भायली गाडी आसा पळय नाकेरी बेतली बेतलां बाळ्ळी कुंकळेची आसा थंय आनी मामलेदारा दोगांनी मेळून ऑर्डर काडला की तेमची त्यो 140 की 150 किती गाडी आसा त्यो घेवच्यो म्हणून. पूण त्यो आमकां गाडी नाकात. जर गाडी तितक्यो घेतल्यो जाल्यार रस्त्यार मॅस जातलें आनी कोणाक सारकी कामच जावची ना. आतां सद्द्या आमकां एक दीस दोन दिसांनी एक ट्रीप मेळटा. जशी वरां आमकां एक फक्त एक वरां मायनींतल्यान 15 गाडी सुट्टात ते जर तशेंच जर चालू उरलें जाल्यार आमकां दोन दिसांतल्यान एक ट्रीप सुद्दां मेळपाक मुश्कील जातली. आनी आमकां लास्ट सिजन एंड काबार जाताना आमकां कामाक आमकां खूब त्रास जातले आनी आमकां ड्रायव्हरांक बी खूब प्रॉब्लेम जातलो पेमेंट बी दिवपाक लागून. तेन्ना आमची एकूच मागणी आसा आमकां रूट सोडून भायली खंयच्योच गाडी घेवची न्हू. केपेंच्यान आमकां मायनिंगा लागून जायतेच प्रॉब्लेम आसले. जायते लोकांचो ऑपोज आसलो कित्याक तो पब्लीक रोड आसलो आनी पब्लीक रोडा इतली कॅपेसिटी ना. पब्लीक रोडा इतली कॅपेसिटी ना की मायनिंगाक जायत्योच गाडी चलपाच्यो. आतां आमकां वरां 15 गाडी सोडटाय आनी आमी केपेंच्या लोकांक कन्विन्स करून हो ट्रान्सपोर्ट चालू केल्लो आसा. आनी जरी तर फाल्यां सगळी गाडी हाडल्यो आनी एक्सिडेंट जालो जाल्यार ट्रान्सपोर्ट परत बंद जातालो. त्या भासात म्हागे एकू मागणी आसा जो पर्यंत सारकें चालू जायना तो पर्यंत भायली गाडी घेवची न्हू. मेन म्हणल्यार रुटाचो प्रॉब्लेम आसा. रुटा प्रॉब्लेम सॉल्व पयली जावपाक जाय. बायपासा लागून जायतें आंदोलन जालें गेल्या त्या वर्सा आमगे गाडी बंद दवरल्यो. त्या पासून आनी परत एक्सिडेंट जायना जावपाक जायत्यो आतां सुविधा केल्ल्यो आसाय. स्पीड लिमीट केल्ली आसा. दुसरे वरां गाडी उणी सोडटाय. त्या भाशेन आतां थोडेशे ट्रान्सपोर्ट चालू आसा तो बरे भाशेन चलचो. आनी जेन्ना सगळें सोल्युशन जालें सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले उपरांत तुमकां जाय जाल्यार भायली गाडी घेवच्यो. ब्युरो रिपोर्ट GOTV. निमसरकारी स्वायत्त संस्थांक सातवो वेतन आनी अकुशळ कामगारांक 18,000 रुपया वेतन दिवचे तशेंच कायमस्वरुपी कामगार आयुक्त नेमचो अशी मागणी अखिल गोंय सरकारी आनी निमसरकारी निवृत्त कर्मचारी कमिटीन केल्या. आदी 58 वर्सां पिरायेचेर निवृत्त जाताली, उपरांत सरकारान 60 वर्सां केली. 58 वर्सां पिरायेचेर निवृत्त जाल्ल्या कर्मचाऱ्यांचेर अन्याय जाला आनी ताका लागून सरकारान सातवो वेतन चालू करचो अशी ह्या संघटनेची मागणी आसा. कितें मागीर ती गोवर्मेंटान मागीर 58 केली आनी आमकां घरा धाडले कितें आनी मागीर आमी 58 घरा गेले आनी आमच्या उपरांत मागीर परती रोखडीच फाटल्यान 60 केली. डो आमच्या गोवर्मेंटान अन्याय केलो तेन्ना आमी आतां इतलीच विनंती करता गोवर्मेंटा कडेन तुमी आतां हें करचें की आमकां मनोहर पर्रीकर बाबान आमकां हें आमचें 2 वर्सांचें कितें एरिया सुरला तें आमकां दिवचें. कितें इतलें आमी मागता तेजे कडेन आतां कित्याक पयलो तो मुख्यमंत्री आसतना तेणीच आमकां 58 घरा धाडले आनी आतां परत तो आतां येयलो. आतां परत आतां कितें योगा योगान तो आतां परतो आमच्या नशिबान येयलो म्हणपाचो आनी तेणी आतां आमकां हें परतें आमचे 2 वर्सांचें एरियास कितें आहा तें आमचें आमकां दिवचें. इतलेंच आमी मागता आतां तेजे कडेन. आतां खबर ना आमी असोसिएशनाक मेंबर जाले आमी 1,000 कितें आमचो काडलो. आमी कोणाक मेळ्ळे म्हणटा आमी ना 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 तशें आमी कोणाक मेळ्ळा म्हणून ना. तेन्ना तें आमकां आतां डिफरंस आनी बेजीक दिवचे इतलेंच जी बेजीक वाडल्या न्हू तीच दिवची. आमी कितें जालां पयले पळय 60 वर्सां आसले न्हू ते 58 वर्सां केली ही गोवर्मेंटान मोठी हें केलां आमचे अन्याय केला हो करचो न्हू आनी ते आमकां परत ते 60 वर्सां करची आनी आमचें जें कितें दिवपाचें आहा तें दिवचें. जेन्ना आमकां एपॉयंटमेंट करता आसतना 60 वर्सां म्हणून आमचे एग्रीमेंट आमकां 60 वर्सां पयलीं करूंक जायना. आतां तेंच्यांनी आमचे अन्याय करून 58 केले आनी गोवर्मेंट जेन्ना काँग्रेस येयलो तेन्ना परत ते 60 केले म्हणजे 2 वर्सांचे आमचे अन्याय जालो. खंयच्याच कायद्यान तुका आमकां घेता आसतना हांव 63 जॉयन जाल्लो
आणि 63 आमकां 60 वर्सां आमचे तेजे कायदे प्रमाणे 60 वर्सां तेज्या पयलीं आमकां रिटायर पेन्शन करूंक जायना वो आमचेर अन्याय जाला तेन्ना आतां आमकां जेन्ना मिनिस्टर आमकां हें केलां रिटायर धाडलें 58 वर्सां 2 वर्सांचे आमकां बेनिफीट तेणेन केलें तशें आमकां तेणेन आमकां बेनिफीट दिवचो तेकाच अधिकार आमकां दिवपाक दुसऱ्या कडेन आमी काँग्रेसा कडेन सगळें मागले काँग्रेसा कडेन केलें फक्त ते फायनल हें सांगूं लागलें आमकां फायनान्साक धाडला तुमचे फायन एका खाजानदान धाडल्या फायली अजून पर्यंत त्याचे कांयच जावंक ना त्यांना आमच्या आमकां हे 2 वर्सांचे बेनिफीट दिवचे आणि कायद्या प्रमाणे आमकां 60 वर्सां पयलीं करूंक जायना असो पयलींपासून 1963 अपॉयंटमेंट त्यांना तसो एग्रीमेंट आहा 60 वर्सां आणि त्याने आमच्या 2 वर्सांचो अन्याय केला तो 2 वर्सांचे बेनिफीट आमकां दिवचे आमचे प्रॉब्लेम काय ना कित्याक आमचे लोक आता रिटायर जाल्ले 243 लोक गो टी व्ही खातीर रवींद्र दळवी.